मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायचे दिसुती आमकां व्हरतो संदेश हाडून आयला. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें हे दिसा अब्राम दनपाराच्या वेळार आपल्या तंबाच्या मुखार बसून आसतना तेका व्यक्ती येवचे तो पळयता. धांवन वचून तांकां तो स्वागत करता, आपल्या घरा आपोवन हाडटा, बरें जेवण करून तांकां सत्कार करता. जेवणाक बसल्या वेळार तांचो एकलो ताका सांगता, येवच्या वर्सा आमी तुमच्या घरा आयल्या वेळार तुका चरको भुरगो जल्मातलो. वय अब्राम भुरगीं नासतना तो निराश जावन आसलो आनी ताणें अतिथी सत्कार केल्या वेळार ताका व्हरतो संतोश भोगलो आनी ताका भुरग्यांचें देणें ताका फावो जालें. हो अतिथी संस्कार करचे एक व्हरतो संस्कार जावन आसा. अतिथी सत्कार केल्या वेळार आमी देवाक सत्कार केले बरी जाता. जेजून आमकां सांगलें आसा, कित्याक तुमी म्हज्या ल्हान भाव भयणी करतात ते म्हाकाच तुमी करतात. ते देखून अतिथी सत्कार आमी करून हेरांच्या गरजांत पावून आमी देवाची आशिर्वादां आमी जोड घेवंक जाता म्हणलो संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू बेतनियांत गेल्या वेळार थंय मार्ता नांवांची ताका स्वागत करता आनी ताका एक आसलें भयण मरी. अशें जेजू आनी ताचे शीत तिच्या घरा गेल्या वेळार मार्ता जायती सरबराय करच्यार पडटा. रुचीक जेवण जेजू ताच्या शिसांक करच्या ती मग्न जाता आनी मरी जेच्या पांय तळा बसून ताचें उतर आयकता. आनी थोड्या वेळान मार्ता येवन सांगता, सोम्या म्हज्या भयणीन म्हाका एकल्याकच वावरून सोडला, तिका येवन म्हाका कुमो करूंक सांग. पूण जेजू तिका सांगता, मार्ता मार्ता तूं साबार सांगता न्ही, तूं मेथेर जावन आसाय, पूण बरो वांटो मरयेन विंचून काडला. तर ह्या उतरा मारिफत हा जेजू आमकां व्हरतो संदेश दिवंक शकता. वय मार्तान अतिथी सत्कार करचें तें बरें काम तें, पूण ती विसराली. जे सांगता थोडो वेळ खर्चुंच्याक. थोडे फावटी अशेंच घडटा, आमी जायतें कामां आमी करता, जायतें उदाहरण आमी दाखयता, पूण देवाक आमचो वेळ दिवंक आमी विसरता. वय आमच्या जिविताचो संतोश येता आमी देवा सांगता वेळ खर्चिल्यार, देवाक आमचो वेळ दिल्यार. त्या देखून आमी देवाक पयलो आमी वेळ दिवंक जाय. त्या वेळार आमकां मागणे वरवीं आमकां बळ मेळटा सेवा करच्याक आनी इतर बरीं कामां करच्याक. त्या देखून मरयेन जेच्या पांय थळा ती बसली, जेचें उतर आयकली आनी अशें जे सांगता व्हरतो संबंद तिणें आसा केलो आनी हें ताका व्हरतो संतोश दिवंक शकलें. ते देखून मार्ता बरी आमी ती सत्कार करूंक जाय. ताचे पयलीं आमी देवा सांगतात आमी करचूं जाय. मागण्यान वेळ खर्चिल्यार मात्र आमकां बळ मेळटा सेवा करच्याक. ते देखून मार्ता आनी मरी हे दोनी ताचे शेगूण आमच्या जिवितांत आसूं जाय. मार्ता बरी आमी हेरांच्या गरजांत पावचे, ती सत्कार करचो बरो संस्कार आमच्या जिवितांत आसूं जाय. मरी बरी आमी देवाच्या उतर आयकुचें, देवाची खुशी करचें, देवा विधेय जावचें असलें शेगूण आमचें थंय आसूं जाय. अशें देवाचें उतर आमी आयकून घेवन पयलें आमचो संबंद देवा लागीं आसा करून आमी जियेल्यार उपरांत एकामेकाचो मोग करूंक, एकामेकाचो सत्कार करूंक आमकां कृपा आनी बळ मेळटा. असलो संदेश आयच्यो वांजेल आमकां दिवन आसा.